संजय नायक, सावडे पंचायतीचो एक्स सरपंच आनी मिराबाग ह्या वाठाराचो पंच मेंबर. आयज आमची आमदारा बरोबर आनी सीएमा बरोबर मिटींग आशिल्ली की तुमकां खबर आसा की ते एक बॅरेज प्रपोज जाल्लें आनी तेजें कामूय स्टार्ट जाल्लें आसा. सो तेन्ना आमी सांगपा आयले की जे ऑनगोईंग जे काम आसा तेंचें तें आमकां थंय बॅरेज थंय नाका अशें आमी सांगपा आयिल्ले. सो तेन्ना मुख्यमंत्र्यान तेजी बरी दखल घेतलेली आसा आनी ताणें कितें सांगलां की आमदारा सांगलां की तें इन्स्पेक्शन कर आनी तेजे नंतर आमी डिसिजन घेवया अशें म्हणून. पूण आतां आतां कितें सोल्युशन, कितें शिफ्ट करपाचें जातलें? सोल्युशन सध्या मागीर लोकां कडेन डिस्कस करून फुडली स्टेप घेवपाची. पूण सध्या आमी सांगलें की काम बंद करात आनी जे लोकांचे जे विचार आहा ते तुमी आयकून घेयात आनी आमदाराक ताणें सांगलां फाल्यां इन्स्पेक्शन कर अशें म्हणटा सायटीचें. म्हणून आतां तुमकां कितें दिसता की शिफ्ट जातलें काय? जातलें, आमकां आमदाराचे आनी आमच्या सीएमाचे विश्वास आसा. आनी कशें आसा की आमचे जे बूथ आसा, बूथ नंबर 42 जे वाठाराच्यान आमी आयल्या ते एक बीजेपीचे हब आसा आनी प्रत्येक वेळार थंय आमी लीड दीत आसा आनी एक बॉन्डींग आसा आमचे सरकारा बरोबर. पूण लोकांक कन्सिडर करूना सुचोवणी. सो तेजी वयर तेजे पयलीं कितें जालें, प्रेजेंटेशन आमी WRD दाखोवपाक लायलें, पूण कांय कारणान मागीर ते MP election येयलें, कांय प्रेजेंटेशन दाखोवपाक शकलें ना ते. पूण ते आमकां डिपार्टमेंटाचेर विश्वास आसा की तेवूय दाखयतले, विश्वासा घेवन फुडलें कितें आहा तें जातलें. पूण शिफ्ट करपाचो तुमचो खंय प्रस्ताव आतां, खंय शिफ्ट करचो म्हणटा? शिफ्ट सध्या आमचो कांय प्रस्ताव ना, तेणी मागीर सरकारान थारोवपाचें कित्याक. पूण ते स्पॉटाचें कितें आसा, in the heart of the locality आहा, म्हणजे सायडीक 5 मिटर डिस्टन्साचेर घरां आसा. सो थंय आमकां नाका, आमी सांगलेलें आसा थंय नाका.